Mormugao Municipal Council has begun sealing shops and establishments running without valid trade licenses. The move comes after the council issued over 200 notices to defaulters, warning of strict action. Officials say the drive was inevitable as the municipality struggles with a major revenue shortfall that's even affecting salary payments. The Mormugao Municipal Council launched a major enforcement drive targeting businesses operating without trade licenses or defaulting on tax payments. Around 15 days ago, the council had issued notices to over 200 defaulters, but with little response, officials began sealing non-compliant premises on Monday. Chief Officer Siddhivinayak Naik said the council has been facing a financial crisis, struggling to pay employee salaries and fund developmental works due to poor revenue recovery. आम्ही जाले फाटले एक म्हयनोभर हो एक्सरसाइज चालू दवरला की ज्या कडेन आमची रेवेन्यू लिकेज जाता स्पेशली हाऊस टॅक्सांतल्यान ती आयडेंटिफाय करपाची. सो आम्ही ऑलमोस्ट 5 टिमी केल्ल्यो आनी एक 5 टिमीक वेगवेगळे वार्ड अलॉट केल्ले आनी फर्स्ट स्टेज आशिल्ली जेंचे ते डॉक्युमेंट्स जर तर ना तांचे कडेन ते तांणी सबमीट करपाचे. सो इन द प्रोसेस आम्ही ऑलमोस्ट 100-150 सुमार आम्ही 200 प्लस आम्ही शोकॉज नोटिसीस दिल्ल्यो. आता वी आर गोइंग टू वी हॅव स्टार्टेड फ्रॉम द फर्स्ट म्हणजे जें कोणें पयलीं दिल्ली आनी जेणे कोणें डॉक्युमेंट हाडून दिवना तांचे कडल्यान आमी आतां सिलींग आतां आमी स्टार्ट केले कडेन अंडर सेक्शन 265A ऑफ गोवा म्युनिसिपॅलिटीज एक्ट. आतां एम्पल ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी दिवन सुद्दां जर तर कोणी जर आमकां अशें फुड्यान येनात सबमीट करपाक आनी विदावट एनी ट्रेड लायसन जर तर बिझनेस चालू दवरता जाल्यार अशी एक्शनूय चालू दवरतली. इट इज नॉट दॅट वी आर डिरायविंग सम सॅटिस्प्लेजर आउट ऑफ दीस. आमकांय वायट दिसता की खंयचे तरी बिझनेस आमी सील करतात म्हणून, पूण हेजो अर्थ असो न्ही की वी वील वेट एंडलेसली एंड वील ट्राय टू गिव एज मच लॉंग रोप एज पॉसिबल. अशें जावचें ना. सो आमी मागता लोकां कडेन की तांणी म्युनिसिपालिटी कडेन कॉपरेट करचें, म्हणजे एस्पेशली बिझनेस हावजीसा कडेन जेणे कोणी अशें जांकां हे ज्यो पळय शोकॉज नोटिसीस पडल्या पळय तांणी फुडें येवन सगळे त्या कॉम्प्लायन्स करून घेवचें आनी बरे भशेन आपली बिझनेस चलोवचें. सर फाटली काही वर्सां पळयता की फायनान्शियला खातीर म्युनिसिपालिटी खंय ते करता आनी अशा तरेन करता जाल्यार कितले सपोर्ट जावचे पडटा तुमकां अशें दिसता? डायरेक्ट बेरिंग जाता ताचे डेव्हलपमेंट वर्काचेर. सॅलरीज फुडें उरल्यो पूण डेव्हलपमेंट वर्काचेर हाजे सारको डायरेक्ट इफेक्ट बसता. सो जसो जर आमी जर आमकां जर बरे सिवीक फॅसिलिटीज जर जाय जाल्यार दे शूड बी अल्टिमेटली वॉट बॉयल्स डावन म्हणजे कितें जे कडेन जर कितें एंड पॉयंटाचेर खंय येता जाल्यार ते पयसो. सो रेवेन्यू बरो आसपाक जाय आनी खंयच रेवेन्यू लिकेज आसूं जायना त्या खातीर आमचे एफर्ट चालू आसा. With over 200 cases identified, the MMC says the crackdown will continue until full compliance is ensured. The council has also warned that no defaulters will be spared this time, as it works to restore financial discipline and accountability in the port town. आमचे आता आम्ही 2.5 वर्सां जाली आम्ही लोकांक पयलींच आव्हान केलें बाबा कोणी तर ट्रेड लायसन बीन कोणी करूंक ना आनी जो धंदो करता तेंच्यांनी येवन ट्रेड लायसनां आपणाचें कितें आहा तें करपाचें आनी लायसन एक्टिवेट करपाचें. पूण खूब जाणां आमी सांगलें, थोड्यांनी येवन भरले, थोड्यांनी अजून भरूंक ना. आमकां ग्रांटेड केलें. थोडे तो म्हणटा कितें बाबा आमी बेश्टे उलयता आनी आमी काय करना म्हणून. पूण आमी हेचेर स्ट्रिक्टली आमी एक्शन घेवपाची स्टार्ट केल्ल्या. आतां आमी अरावंड 200 आमी ऑलरेडी नोटीस धाडलेली आहा, नोटीस सर्व केलेली आहा. तांकां 7-15 दिसा टायम दिलेलो आसा. तांकां तर तेंचें शॉप नाजाल्यार दुकान कितें तरी सील करपाचें ना जाल्यार तेंच्यांनी आपणाची येवन ती फी भरपाची आहा. आमी स्ट्रिक्टली आसा. आमकां रेवेन्यू हांगा कांयच ना आमच्या म्युनिसिपालिटीक. आमकां पगार घालपाक प्रॉब्लम जाता एकदां. म्हणून आमी हे ड्रायव्ह आमी हो एक्चुअली पयलीं जावपा आसलो, खंयच्या कारणान तो जावंक ना. पूण आतां आमी 2.5 वर्सां आमी चालूच दवरलेलो आसा आनी हो चालूच उरतलो. आमकां लोकांक त्रास करपाचें ना. तुम्ही धंदो करता हांवें पयलींय सांगलां, तुम्ही बिझनेस करता आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण एज पर कायद्याचेर तुम्ही ट्रेड लायसनां तुम्ही भरची ना जाल्यार तुमचें कितें आहा तें आमी एक्शन घेतले आनी आमी तुमची दुकानां सील करतले. Hiru Mahale, Subhashish Govekar and Muzaif Shaikh for Goa 365.